बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेलीत याजकताऊन मोगासो स्वागत. सप्टेंबराची 21 तारीख आज सामात्यो धर्मदूत आणि वांजलिस्त हाचे फेस्त आम्ही संभ्रमता. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता अध्याय 9 वळी 9 तावन 13 पर्यंत. मुखार चलत वेता जेजून सुंक्या काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हजे फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आणि दुसरे पातकी येऊन जेजू आणि ताच्या शिसा सोबे पंक्तीर बसले. हे फारिजेवांनी पळयले आणि ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारा आणि पातक्या सांगाता खाता आणि जेवता कित्या? जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आणि ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया, न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें वांकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या फेस्ताचो अर्थ आमी खऱ्यान समजूचे जाल्यार त्या काळार पालेस्तिनाची राजकीय परिस्थिती कशी आसली म्हणून आमी समजूचे. पालेस्तीन रोमागारांच्या हातांत आसलें. पळया, भारताक स्वतंत्र मेळच्या पयलें कशें आमी ब्रिटिशाच्या हाताखाल आसल्यांगे तशें पालेस्तीन रोमागारांच्या हातांत आसलें. आनी ह्या जुदेवांनी वा पालेस्तीनकारांनी तांकां टॅक्स बांदिचे आसले, तिरवो बांदिचे आसले. आतां आमी आमच्या गव्हर्मेंटाक तिरवो बांदता न्ही. आनी हे तिरवो वसूल करताले पळया, रोमागारांक सडीत पयशे दिवन म्हाका दी तें काम, म्हाका दी तें काम म्हणून ते सांगताले. पळया, खंयचेय एक सरकारी वा खंयचें एक व्हडलें काम जायचें जाल्यार ताका टेंडरां पळयतात. ओके, असलें एक प्रोजेक्ट आसा, चिंत्या एक सोंकोबांचें प्रोजेक्ट आसा. ताका एक चिंत्या 50 करोड पयशे जाय, 50 करोड रुपये. तेन्ना टेंडरां पळयतात, कोण पुरो आसात ह्या सोंकेबांच्या कामाक. तेन्ना व्हडले व्हडले त्या कामांनी मेतेरासचे मुखार येतात. तेन्ना ते टेंडर आपणाक मेळचे बरी ते पळयतात. कित्याक 50 करोड मेळटाना एक 40 करोड घाले जाल्यार उपरांत 10 करोड आपणाक भितर घाली येतले म्हण. म्हणजे तातूंत चड आदाय आसा. तशेंच हे जुदेवी थोडे म्हाका दी म्हणून रोमागारांक इल्ले सडीत पयशे दिवन ते काम आपणाक करताले. कित्याक एक पोटी काम मेळलेले उपरांत मागीर ते तांकां जाय जाल्ले बरी लोकांक पिळताले. चिंत्या, रोमागारांनी एका मनशाक वर्साक 100 रुपये म्हूण तिरवो फिक्स केला म्हूण चिंत्या. एका मनशाक वर्साक 100 रुपये. पूण हे सुंकागार कितें करताले, 200 रुपये गी, 500 रुपये गी तिरवो वसूल करताले. पूण रोमागारांक 100 रुपये मात्र दवरताले, उरले पयशे हांच्या पॉकेटी भितर. त्या देखून हे जुदेव ह्या सुंकागारांक कांटाळताले. तांकां पब्लीक पातकी म्हणून बोलायले, पब्लीक सिनर्स. तांचे लागीं कोणीय संपर्क दवरनातलो, इश्टघात करिनातलो. कित्याक म्हळ्यार ते आपणाच्याच लोकांचे पयशे पिळन, पयशे वसूल करून त्याच लोकांच्या वैरींक दिताले. कोण वैरी? रोमागार. त्या देखून लोक तांकां
स्वीकार करनातलो, तांचेर लोकांक राग आसलो, मात्र न्ही शिरापी आसलो. आनी असल्या लोकांक, असल्या सुंकागारांक लोकान वेश्या सांगाता मेळयल्लें. वेश्यांक, प्रॉस्टिट्यूटांक कशें लोक लेखतालो गी तशेंच ह्या लोकांकी पळयतालो. पूण हें सक्कड बदल्लें केन्ना मातेवान जेजूच्या ये म्हजो पाटलाव कर म्हणल्या उल्ल्याक फाळो दिल्ल्या वेळार. जेजून ताका पळयलेंच कितें म्हळें, ये म्हजो पाटलाव कर. मातेव तक्षण उठलो आनी आतां ताच्या जिवितांत ताणें एक यू टर्न घेतलें. आनी उपरांत जेजूचो पाटलाव ताणें केलो, मात्र न्ही जेजूची शिकोवण ताणें आमकां बरपी रुपी दिली. अशें एक सांगणी सांगल्या की मातेवान सगळें सांडलें पूण ताचें पेन्न मात्र सोडलें ना म्हणून. तो बसुल्लें कदेल, तो रावल्लो जागो, ताणें जमा केल्ले पयशे सक्कड थंयच सोडले पूण ताणें पेन्न मात्र सोडलें ना गे. म्हणजे ताणें आपुरबायचो वांजेल आमकां दिला. आनी त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो ताणें बरयल्लो वांजेल आजून लोकांक जेजूची वळख दिता. मात्र न्ही कशें ताणें जेजूच्या उतराक पाळो दिवंक मुखार सरलो गे तशेंच जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवचे थंय जायत्यांक तो कारण जाला. पळोवन न्ही भयणीनो, आयच्या एका वाचपांतावन आमी पवित्रपणा विशयंत समजून घेवं येता. आमकां हर एकल्याक पवित्र जावंक आपयला. कशें तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र गी तशें तुमी पवित्र जाया. आनी हें पवित्रपण म्हळ्यार आमी एकपोटी करची विंचोवन न्हय, एकपोटी करची विंचोवन न्हय, ती जिणीभर करची विंचोवन, जिणीभर करची विंचोवन. पळय आयच्या वाचपांतच जेजू धार्मीक मुखेल्यांक, प्रत्येक जावंक फारिजेवांक ताचो पाटलाव करूंक आपयता. फारिजेव हे धार्मीक मुखेली सामान्य मनीस न्हय, ते तांचो धर्म एक चूर चुको नासतना ते पाळटाले. 100% कांयच मिस्टेक ना. तांणी धर्म पाळच्यांत ती सूख आसा, ही सूख आसा म्हणून कोणाकी सूख दाखोवन दिवंक जायनातलें. तितलें 100% ते पाळटाले. तसल्या मनशांक जेजू आज येया म्हजो पाटलाव करा कशें ताणें मातेवाक आपयलें तशें तो तांकांय आपयता. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, असल्या मनशांक जेजू ताचो पाटलाव करूंक ताका आनिकी गुंडायेन समजूंक आपयता जाल्यार म्हजे आनी तुजे विशयान कितें. पूण तांणी जेजूच्या उतराक पाळो दिलो ना. जेजूची गरज ना म्हूण तांणी लेखलें. पूण मातेव पातकी जाल्यार जेजूची गरज आसा म्हूण तो लेखता आनी सट्ट करून तो उठोन वेता. वय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आमच्याय जिवितांत आमी देवाच्या उतराक तवळ तवळ येस म्हणूंक आसा. न्हय बावतिजमा वेळार, न्हय वर्दी वेळार एक पोटी येस म्हळ्यार पावना, तवळ तवळ येस म्हणूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत बदलता, आमी जियोनासची परिस्थिती बदलता. वय की न्हय. ल्हान आसतना आमकां कांय कळीत नासलें. बावतिजम दिता आसतना आमच्या आवय बापायनी आमचे खातीर येस म्हणलें. पूण वाडोवन येतना कितें जालें, आमकां जाणवाय मेळ्ळी, आमी संवसार पळयला, दुसऱ्यो संगती आमकां आमचेर प्रभाव घालतात आनी असल्या संदर्भार आमी जेजूक येस म्हणूंक आसा. वय जेजू त्या दाडा हांवें येस म्हणलें आनी आतां असली तेंते सवा म्हाका येतात जाल्यार, असल्या धर्माचो म्हजेर प्रभाव आसा जाल्यार, असल्या शिकपाचो म्हजेर प्रभाव आसा जाल्यार आतां परत्यान हांव तुका येस म्हणटा, हांव तुजो पाटलाव करता. काजर जालो,
काम मेळ्ळें, हाताक इल्ले पयशे आयले, इल्ली ग्रेस्तकाय आयली, तेन्ना परत्यान नो म्हणूंक ते साव येतात. तेन्ना हांवें परत्यान येस म्हणूंक जाय. संवसारान पयशांच्या रुपार जावं पुरो, कामाच्या रुपार जावं पुरो, वा दौलतेच्या रुपार जावं पुरो, स्थानमानाच्या रुपान जावं पुरो, ते सांबाळटाना हांवें परत्यान जेजूक येस म्हणूंक आसा. जेजू हांव तुजो पाटलाव करूंक रेडी आसा म्हूण सांगूंक आसा. ते करून मुखार भोंवून न्ही पडनो, हर एका दिसा म्हणले बरी, हर एका घडये म्हणले बरी, वय जेजू हांव तयार आसा, वय जेजू हांव तुजो मोग करता, वय जेजू हांव तुजेर पाती येता म्हणची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी वाडले बरीच आमचें चिंता बदलता, आमची कूड वाडटा, आमच्या हातांनी पयशे जातात जावं पुरो, ग्रेस्तकाय येता जावं पुरो, वा हेर संगती आमचेर प्रभाव घालतात जावं पुरो, आमचे बोवारी घडची घडिता आमचेर प्रभाव घालतात जावं पुरो, मिडियांत आयकोंच्यो संगती आमचेर प्रभाव घालता जावं पुरो. पूण असल्या सर्व संदर्भांनी येस जेजू हांव तुजो पाटलाव करता म्हणची गरज आसा. आनी अशें म्हणचे थंय समातेव आमकां एक आदर्श. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, मातेवाक तुवें दिल्ल्या आपोवण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. कशें मातेवान सट्ट करून तुज्या उतराक पाळो दिवन तुज्या फाटल्यान तो गेलो की, तशेंच आमी हर एक दीस, हर एक घडी म्हणले बरी तुजो पाटलाव करूंक, तुज्या शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आमकां तुजो आदार दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आमकां हर एकल्याक आसच्या एका जबाबदारी विशींत जागयता. ती जबाबदारी कितें म्हळ्यार सुवार्ता परगट करची. ही सुवार्ता, ही बरी खबर, हो वांचेल आमचे इतल्याक बांदून दवरचो न्ही. बदलाक तो सगळ्या संवसाराक सर्व काळी, सर्व स्थितींनी परगट करचो जावन आसा. आनी त्या मुखांतर देवाक महिमा हाडचें जावन आसा. तर आतां तें किर्तन आमी मागया. श्लोक. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळीत आसा. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. शब्द ना, उतर ना. तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक घसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव
आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरता. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर मालन रोड्रिगस कर्मिलेत, अलेक्स पिरेरा तक्षशिला मुंबई तावन, यूजिन अरुल मुत्तू यूके तावन, जोशिया मायकल डिसोजा जेप्पू आता दुबई तावन, वेनिस नाझरेत बाईंदर मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता.
नोएल आणि जॉसलिन मेंडोन्सा बारकुर्तावन खासदार सुदी संभ्रमतात शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन डेनिस जे नोरोन्ना मंगळूर आणि देवदीन वलेरियन पिंटो मुंबई हांचो जल्माचो उडास आमी काडटाव ते अंतरल्यात. ताचे सांगता आन्ना रोड्रिगस मुंबई, रोनाल्ड मोनिस गार्डाडी बेळतंगडी, वलेरियन सिक्वेरा किन्निगोळी मंगळूर हांकां सर्वीस पोर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया मोगसो.